हांवें सकाळीं आयज एक न्यूज पळयला की UIDAI ती ऑथॉरिटी आधार कार्ड ते रजिस्टर करतात, ते आधार कार्ड सगळे अपडेट करतात. ते ऑथॉरिटीन एक नोटीस काडल्या सगळ्या सरकाराक की अपडेट करपाक आमचे भुरग्यांचें आधार कार्ड 5 वर्सां जालें तेन्ना तेंचें अपडेट करपाक बायोमॅट्रिक्स घेवपाक आनी परत रिपीट करपाक 15 वर्सां जालें तेन्ना भुरग्यांक सगळे स्कूल आनी कॉलेजीक इन्स्टिट्यूशनां असले सर्क्युलर काडलो आसा. हांव लोकांक मातशें रिक्वेस्ट करतां, ते भुरग्यांचे आधार कार्ड आधार डिटेल ना जाल्यार आधार कार्ड ना जाल्यार तुमी आधार कार्ड करात धाकल्या पासून भुरग्यांचे आनी अपडेट करात 5 वर्सां जालें तेन्ना आनी 15 वर्सां जालें तेन्ना पासून अपडेट परत करपाची गरज. ही कित्याक गरज की आतां एग्जामी बसपाक वयतात तेन्ना नॉर्मली एक कॉम्पिटिटीव एग्जाम नीट नाजाल्यार JEE नाजाल्यार खंयचे भायले एग्जाम ते आधार नंबर मागतात आनी आधार व्हेरिफिकेशन करतात. आयज पासून आमचे इस्कुलाचे आनी कॉलेजी मार्क्स सगळे हें आसा, पोर्टल आसा आनी तुगे आधाराक लिंक जाता. एक सायडीन तुका अपडेट येता, तुगे सर्टिफिकेट्स ऑनलायन मेळटले तुका आनी कोणूय व्हेरिफिकेशन करूंक गेले जाल्यार तुगे सर्टिफिकेट सामके आसात ओ फाल्स जाल्यार ओ फॉर्ज सर्टिफिकेट जाल्यार तेजेरूय कळटलें. सो तुमचे पासत भुरग्यांच्या पासत हांव रिक्वेस्ट करतां मातशें अपडेट करात आधार कार्ड. दुसरें हांव सांगूं सोदतां की हो तो चान्स तुमकां आधार कार्ड केन्ना करतात जाल्यार ओ अपडेट करतात तेन्ना मातशें तुमगे बर्थ सर्टिफिकेट भुरग्यांचें बर्थ सर्टिफिकेट सामकें पळयात, कित्याक एक्झॅक्टली आसा तशें नांव बरोवपाचें. बर्थ सर्टिफिकेटचें एक नांव आसून आधार कार्ड दुसरें नांव घालनाका, मागीर चूक जातली, मागीर व्हडलो गोंदळ जातलो, तुमकां करेक्शन करपाक बरें लेट जातलें आनी लास्ट मिनट धांवपाक प्रॉब्लम जातलो. हांवें पळयलां की कितले फावटी बर्थ सर्टिफिकेट करेक्ट करिनासतलें आवय बापूयचें नांव पासून थोडे फावटी रॉंग आसा जाल्यार बर्थ सर्टिफिकेटाचेर रॉंग आसा जाल्यार आतां करेक्ट करात आनी आधार कार्ड अपडेट करात. लास्ट मिनटेक रावं नाकात, कित्याक मागीर सगळें तुमचें फेल जातलें. थोडे लोक पासून हांव आदवोगाद आशिल्लो तेन्ना हांवें पळयलां की थोडे लोक पुर्तुगेज पासपोर्ट करताले आनी पुर्तुगेज पासपोर्ट करता आसतना ते आधार कार्ड डिटेल्स आनी बर्थ सर्टिफिकेट मॅच जायनासलें. थोडे फावटी पासपोर्ट करपाक पासून इंडियन पासपोर्ट करपाक थिंगाय प्रॉब्लम जातालो. मागीर सगळें करपाक 3 म्हयने 6 म्हयने आनी हे सायडीन ते बोटी वचपाक नाजाल्यार भायर वचपाक चान्स वयतालो. सो देखून आतां दोळेक करून रावात तुमी. बर्थ सर्टिफिकेट आतां काड्यात, सामकें आसा जाल्यार चॅक करात, आतां करेक्शन करात जाय जाल्यार आनी मागीर दुसरे डॉक्युमेंट खंयचे आधार कार्ड नाजाल्यार तुमचे पासून इन्कम टॅक्स आनी खंयचे पॅन कार्ड अपडेट सामकें करूं जाता. मागीर सगळें मॅच जायन तुमकां फुडें प्रॉब्लम नासतलो.